पारावस लोक जो क्रिस्तांव असलो तो गवळी नासलेल्या शेड्या पोरींची येतात. सांत फ्रांसीस शावियार गोंया येवचे पयलीं फ्रांसिस्कान मिशनरी वावुरताले. तेन्ना गोंयांत पाद्रींचो उणाव नासलो. साऊथ इंडियेक वचूंक ताका थंयची भास शिकची पडली तर. वय, ताचे बरोबर 3 भारतीय पाद्री असले. तांच्या आदारान तो तामीळ शिकलो आणि हे भासांनी ताणें धर्म प्रचार केलो. ह्या वाटांनी ताणें कंप्युटरचा वापर करून भुरग्यांक दोतोर शिकयली. भुरग्यांक म्हजेशी येवंक दियात, तांकां आडय नाका. ही जेजूची उतरां घेवन तो भुरग्यांक भावार्थाची ओळख दितालो. ल्हानांक तशेंच व्हडलेल्यांक कांपिणी वरवीं एकठांय करतालो. ही कांपीण ताच्या शिव वर्तमान परगटण्याचे हातयार जाल्ले. सान फ्रांसिस्काक अपोजिट ऑफ इंडियज अशें कित्याक पाचारतात? गोंय, कन्याकुमारी, तुतीकुरम, तामिळनाडू, त्रावणकोर, मानार, कोचीन तशेंच मालागा आनी जापान हे वाठारांत ताणें शिव वर्तमान परगटण्याचो मोलादीक वावर केलो देखून ताका एपोसल्स ऑफ इंडिज अशें पाचारतात. परगटणार हांगासर बोर्दा हांगासर आमी जायतो लोक ह्या शोआक आयलो. म्हजे दिन भास करीत भाशेन आमचो भाव फादर सायमन डिकोन्या आनी ताचो सगळो पंगड बोर्देची भावां भयणां जायतीं जाणां हांगासर आयलीं. तांकांय म्हजे खेरीत दिन भास. बागीवन फ्रांसीस शावेराची देखीन आमी जेजूचे परगटणार जावचे हेच म्हजे आवडे. आनी हें एक्सपोजिशन जें चालू आसा भावार्थान मोगान तातूंत आमी वांटो घेवया आनी बागीवन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन ताचे भशेन परगटणार आमी जावचे. आयल्या ताणें पयलें भायर वचचें, त्या उपरांत व्हेहिकल्स घेवन आयल्या ताणें वचचें. This his whole life in a very touching manner, and I've come from Patna and I had tears in my eyes, especially when that crab brought the cross, meaning to say even the little creature is in his evangelization work. So my message is go and proclaim Christ to the whole world. Yes, from Borda. I'm one of the Bodekars who has helped for this show. It was very beautifully arranged by Father Simon, and the way the projection was done of Saint Xavier's, it has given us a tremendous boost to see how he cured the people. I did not know that he had revived one young man. So that was one of the important, number one. That you learn from this operator. From this operator, number one. Number two is cross which he drew in the water, and the storm stopped. And by a big miracle, a crab could bring the cross and give it to Saint Xavier again. What message you want to give for the people? Message? Yeah. The message which I want to give is that we should be very much devoted to Saint Francis Xavier, because he is going to save Goa. If anything has to be done for Goa, also we have to ask Saint Xavier. म्हजें नांव कॉन्स्टंटिना गुल्स. म्हजें नांव टिना हरण. हो आतां ऑपेरा चलतलो, तुमी तातूंत पार्ट घेतला, तुमकां कशें दिसता? आमकां एकदम खुशालकाय भोगली. त्या भाग्योन फ्रांसीस शावेर येदो व्हडलो भाग्योन आमकां गोंयांत फावो जालो, आनी हे आमकां ऑपेरांत भाग घेवंक मेळ्ळें देखून आमी खुशाल. तुका कशें दिसता? एकदम मस्त जालें ऑपेरा. तुमी हाचे आदी केन्ना नाचली, पार्टिसिपेट जाल्ले? फर्स्ट टायम तुमचो? तूं कितें म्हणटा, तुका कशें दिसता? म्हाका सारकी बरी दिसली आनी गोंया फ्रांसीस शावेर गोंया पावलो आनी आमकां सारकी उमेद भोगली. सारकी गोंया पावलो हे उमेदीन आमी नाचली सगळीं. बरें दिसलें सारकी.